Psalm chapter 37 verse 4. परस्परातें तुजो संतोष सोद, तुझे काळीज अतिरेकता ते तो तुका दितलो. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मोळ काळीज म्हाका रोसून दी, देवा एक नवो तिरोत्मो मुझे भितर घाल. Sirach chapter 33 verse 1. जो सोरेस्पराची भिरांत धरता ताचेर कसलेच वायट येवचें ना, तो कश्टान पडा जाल्यार ताका सुटका मेळटली. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आणि तुम्ही घेतल्यात, सोदा आणि तुमका मेळटले, बोडया आणि ते तुका उक्ते जातले. Psalm chapter 50 verse 15. आकादाच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आणि तू म्हाका मान दितलोय. Psalm chapter 33 verse 22. तुझी दया आमचेर असो सरेस्परा, कित्याक तुझे दवरता आमचो बरवसो. Psalm chapter 97 verse 10. जी वाईटाक द्वेष करतात तांचो सरेस्पोर मोग करता, आपल्या भक्तसो तो जीव सांभाळता आणि नसत्याच्या हातांतले तांकां निवारता. Psalm chapter 46 verse 7. दळबरसो सरेस्पोर आमचे सवे आसा, जाकोबसो देव आमचे कोटे. John chapter 6 verse 51. हांव सुतो सर्गीत हांव देवून आयलोलो जिवो उंडो, हो उंडो खाता तो ससना जियेतलो. संवसारा जिवीत मेळच्या हांव दिता तो उंडो मुजेस मास. जेजूच्या आसर्याचो नियाळ. जेजू नालकुतीच्या पिडेस्ताक बरो करता. Luke chapter 14 verse 1 to 6. जेजू साबता दिसा जेजू फरिसेवाच्या एक मुखेस्तांच्या घरा जेवणाक गेल्ले कडेन सक्कडी ताका पारोतको नासले आणि नालकुतीचो एक पिडेगार ताच्या मुखार उबो असलो. तवळ जेजू सासरा लागी आणि फरिसेवा लागी सवाल केले, साबता दिसा पिडा गूढ करचे कायद्या प्रकार की कायद्या विरोध? पूण ते ओगेच रावले. तवळ जेजून ताचो आपलो हात दवरलो आणि ताका बरो कोण धाडलो. उपरांत ताचे लेगी उलोवन तो म्हणालो, तुमच्या पैकी कोणासय पूत वा पाडो साबता दिसा भायर पडत जाल्यार सनवार म्हूण लेखीन आसतना तो ताका तक्षण वयर काडचो ना गी. आणि ह्या सवालाक ताका जाप दिवंक तांच्यान जालें ना. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमका दिता. संसार असले समाधान दिवंक सकना. तुम्ही कंत करची सोडा, तुम्ही भियोंचे नाका. Psalm chapter 28 verse 2. तुझ्या पवित्रस्थानाच्या दिशेन हात उबारून हांव तुका बोब मारतना मुझ्या विनंतीचो ताळो आयकून घे. Psalm chapter 121 verse 2. परस्परातावन येता म्हजो आदार, ताणे रचला सर्ग आणि संसार. Psalm chapter 34 verse 19. नीतिवंत मनशाचेर येतात ते कष्ट जायते आसात, पूण त्या सगळ्यां तो सरस्पोर ताका निवारता. Psalm chapter 84 verse 8. दळबराच्या सरेस्परा मुझे मागणे आयक, जाकोबाच्या देवा कान दी. Romans chapter 10 verse 13. पवित्र पुस्तकात सांगतात त्या प्रमाणे सरेस्पराचे नाव उलो मारतलो हर एकलो तारान सोडतलो. एवकरिस्ताची असर्या नियाळच्या वेळार उसारची जेजूची 10 उतरां. John chapter 6 verse 35. जेसून तांकां सांगले, हांव तो जिविताचो उंडो. मुजे सर्ती येता तो केदीस भुकेवचो ना, म्हाका सत मानता तो केदीस ताणे वचो ना. John chapter 11 verse 40. जेसू तिका म्हणालो, तू सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगला न्हय. John chapter 8 verse 12. जेसू परत्यान तांचे लेगी उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळो कान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. John chapter 7 verse 37. परबेच्या निमाण्या आणि चड दाबाच्या दिसा जेजू उबे रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव आणि पियेव. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांव सुवाड सत आनी जिवीत. मुझे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. John chapter 10 verse 11. हांव बरो गवळी बकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. Matthew chapter 14 verse 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लेगी उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव सुतो, भिये नाकात.
John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखांत उरसो ना. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना. तुम्ही कंतकटची सोडा, तुम्ही भियोवचे नाका. John chapter 14 verse 1. तुम्ही कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आणि मुझेरय विश्वास दवरा.